बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजो वॉइस ऑफ बायबल हो यूट्यूब पळयणारा समेस्त भाव भयणाचेर ब्रदर आसीस सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभम आशीर्वादां मागता. आयज तुमकां हांव सिक्रेट्स ऑफ द होली बायबल ह्या विशयाचेर तुमकां एक खेरीत भाशेची देवाच्या उतराची समजणी दिता. तुमचे लागीं हांव विचारता, जोण एकल्या लागीं हांव तुमचे लागीं विचारता. जेन्ना बरो मनीस, देवस्पणी मनीस, मागणे करपी मनीस, रिट्रीट दिवचो मनीस, या मिसा भेटोवचो मनीस ज्या ज्या वेळार तो मागणे करता, ज्या ज्या वेळार तो मिसा भेटयता, ज्या ज्या वेळार तो रिट्रीट दिता, ज्या ज्या वेळार तो तेर्स भेटयता, त्या वेळाचेर देव ताचेर नदर मारता हो ना ते आमी पळोवया. आनी जो मनीस वायट कामां आदारता, जो मनीस दुसऱ्याच्यो चाडयो करता, जो मनीस ब्रायब घेता या लंच घेता, जो मनीस एबॉर्शन करता, हे एबॉर्शन करूंक सांगता, जो मनीस एकामेकाची वाईट सांगून दोन कुटुंबामध्ये, या दोन इष्टामध्ये, या घोव बैलामध्ये, या भुरग्या बाळामध्ये झगडी करता, या दुस्मानकाई करता, तोय मनीस मागणे करताना देव पळयता हो ना ते आयज आमी या देवाच्या उतराची समजणी घेताना आमी पळोवया. आयचे देवाचे उतर Psalm chapter 14 verse 2. Psalm chapter 14 verse 2. Psalm chapter 14 verse 2 अशें सांगता, सर्गीतावन देव मनशाचेर नदर मारता आनी आपणाक उलो मारतलो या सोदतलो, कोणूय तरी शाणो आसा का म्हूण पळयता. आमेन. श्याम चॅप्टर कितें सांगता? आपणाक उलो मारतलो या आपणाक सोदतलो, कोणूय तरी एक शाणो मनीस आसा का म्हूण पळयता. हे सर्गीतान देव खंय मनशाचेर नदर मारता. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, हिंगासर या देवाच्या उतरान उलो या सोदतलो म्हूण आसा. म्हणजे बऱ्यो करण्यो आदारतलो, या बऱ्यो करण्यो आदारून मागणे करतलो, या रिट्रीट दितलो, या मिसा भेटयतलो, कोणूय तरी आसा का म्हूण पळयता. म्हणजे मन साफ दवरून ह्या देवाच्या उतराची आत्मीक नदरेन समजणी. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान 5 दिसान सगळो संसार म्हणजे निसर्ग रचले आनी 6व्या दिसाक मनशाक रचले आनी 7व्या दिसाक विश्व घेतलो. जेनेसिसान बरयल्ले आमकां वाचूंक, उत्पत्ती ह्या पुस्तकान आमकां वाचूंक मेळटा. जेन्ना देवान आदामाक रचलो, ताच्या उपरांत ताच्याच कुडीची एक पार्ट काडून, एक भाग काडून एवेक म्हणजे वस्तूर एक रचलो, एवेक रचलो.
आणि ताचे उपरांत मोगाच्या भाव भयणीनो, आदाम आणि एव तांकां वायट विचार म्हणटा ते येनासले. ती देवा सारकी रचली. पवित्र पुस्तक म्हणटा देवान आपणाच सारक्याचो मनशाक रचलो. उत्पत्तीन आमकां वाचूंक मेळटा. पूण देवाच्या उतराच्या आड गेले उपरांत म्हणजे सैतानान एवेक आणि आदामाक नाडल्या उपरांत ती दोगोय देवाच्या उतराक आड गेली आणि पातकान पडली. आणि ताच्या उपरांत तांकां बरे वायटाची समजणी येवंक लागली. जेन्ना आदाम आणि एवेन पातोक आदारले, तांकां देवान एदेन बागांतल्यान म्हणजे इडन गार्डनांतल्यान भायर घातले आनी तांकां कश्ट करून जेवचें पडटलें म्हूण जायते भाशेचे शिराप बायबलान आसात, ते तुमी वाचात. आनी ताच्या उपरांत मोगाच्या भाव भयणीनो, आदाम आनी एवेच्या कुडीच्या संबंदा वरवीं तांकां पयलो पूत जल्मलो तो कायन आनी उपरांत जल्मलो आबेल. सो आबेल आनी कायन आदाम आनी एवेक ही जल्मल्लीं पयलीं भुरगीं. आदाम आनी एवे वरवीं जी भुरगीं जल्मलीं ती संवसारीक विचाराची जालीं. ती दोगोय संवसारीक विचाराची जालीं. भुरगीं दोगोय वाडलीं, व्हड जालीं. कायन हो शेतकार जालो आनी आबेल हो गवळी जालो, म्हणजे गोरवां मेंढरे पोसपाचो एक मनीस जालो. क्रिस्तांतूय मोगाच्या भाव भयणीनो, उत्पत्तीच्या पुस्तकांत काणीक भेटोवपाची रीत आसा. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत काणीक भेटोवपाची रीत आसा. जेन्ना कायन आनी आबेल, पळय सारकें आयकून घेया, कायन आनी आबेल काणीक भेटयतना कायन जी काणीक भेटयता ती देवाक मानवना. आबेल जी काणीक भेटयता ती देवाक मानवता. आबेल जी काणीक भेटयता ती देवाक मानवता आनी कायन जी काणीक भेटयता ती देवाक मानवना. हें कशें कळटलें? पवित्र पुस्तकान बरयल्लें आसा. जेन्ना कायन वेदीचेर काणीक भेटयतना ती काणीक लासून गोबर जायना आनी दोर जायना. पूण जेन्ना आबेल काणीक भेटयता त्या वेळाचेर ती काणीक लासता, गोबर जाता आनी दोर जाता. सो देवाक मानवलेली काणीक खंयची म्हूण पवित्र पुस्तकान बरयल्लें आसा. कायनाची काणीक देवाक कित्याक मानवना आनी आबेलाची काणीक देवाक मानवता. हें कशें जाणा जावपाचें? सो आतांच तुमकां सांगलेल्या भशेन कायन जो आसा, कायन हो आपणाक, हो मनीस स्वार्थी. कायन हो स्वार्थी. जे कितें बरें आसा तो आपणाक दवरून घेतालो आनी जे कितें वायट आसा तें देवाक भेटयतालो. आनी त्या वेळाचेर ताची काणीक देवाक मानवनासली. पूण आबेल आपणाच्या हिंडान म्हणजे बकऱ्याच्या हिंडान या गोरवाच्या हिंडान जे कितें बऱ्यांतली बरी वस्त आसा, बऱ्यांतली बरी वस्त आसा ती तो देवाक काणीक जावन भेटयतालो आनी ती काणीक देव मानून घेतालो. ताची काणीक वेदीचेर भेटयल्ल्या उपरांत ती लासताली, गोबर जाताली आनी दोर सर्गेच्या राजान वयतालो. सो क्रिस्तांतूय मोगाच्या भाव भयणीनो, ज्या ज्या वेळाचेर आबेल काणीक भेटयता
त्या वेळाचेर ती काणीक देवाक मानवता. आणि हे पळोवन कायनाक नसाई जाता. हे पळोवन कायनाक नसाई जाता. आणि कायन एक दीस अशें चिंतता, हांवें भेटयलेली काणीक देव मानून घेतना, पूण आबेलान भेटयलेली काणीक देव मानून घेता. ताका नसाई जाता. तेन्ना त्याच्या मतींत वायट चिंतना येता. तेन्ना ताच्या मतींत वायट चिंतना येता. आणि कायन असो चिंतता, जरी तर हांवें म्हणजे आपणान आबेलाक नाश केलो जाल्यार देवाक मोची काणीक मानून घेवचीच पडटली, कित्याक काणीक भेटयतलो आपूण एकलोच आसतलो. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणींनो, आबेल जेन्ना काणीक भेटयता ताची काणीक देव मानून घेता आणि ताची पिकावळ भरपूर वाडटा. पूण कायन जेन्ना काणीक भेटयता ताची पिकावळ उणें जायत वेता, दीस वेता वेता. हाका लागून मोगाच्या भाव भयणींनो, कायनाक नसाई जाता आणि आबेलाक आपल्या खाशा भावाक जिवेशी मारूंक तो प्लॅनिंग करता. ही सगळी खोटी चिंतना ताच्या मतीन येता, शैतानाची चिंतना ताच्या मतीन येता. आणि त्या वेळाचेर मोगाच्या भाव भयणींनो, आबेलाक आपल्या स्वताच्या भावाक जिवेशी मारूंक तो फुडें सरता. आणि आबेलाक उचलून तो एका दोंगरार घेवन वेता आणि एक गोरवाचे हाड आणि एक हातेर घेता आणि ताच्या तकलेर मारता आणि आबेलाक तो जिवेशी मारता. जेन्ना आबेलाच्या तकलेर मारल्या उपरांत रगत खसखशांनी पडता. कित्याक आनी आबेल दळणीर पडल्या वेळार ते सगळें रगत क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणींनो दळणीचेर व्हांवोंक सुरू जाता. आनी कायन आपणान आपल्या भावाक जिवेशी मारले, पूण कुशाल जावन तो येताना, कुशाल जावन तो घरा येताना क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणींनो बायबल बरयता, सर्गितां देव कायनाक उलो मारता आनी म्हणटा, कायन तुजो भाव खंय आसा. कितें सांगता? तुजो भाव खंय आसा. आनी कायनाचो जबाब पळयात, कायनाचो जबाब कसो. एक बेविस्वासी जबाब, एक बेविस्वासी जबाब येता. आबेल खंय आसा तें म्हाका खबर ना. आबेल खंय आसा तें म्हाका खबर ना. म्हज्या भावाची राखण करूंक हांव कितें ताचो सेवक, ताचो गुलाम. प्रेज द लॉर्ड. हे फटिंगपणाचें उतरां जी कायनाचें आयकून सर्गीचो बाप कायनाक म्हणटा, कितें केलें तुवें? कितें केलें तुवें? कायन कितें केलें तुवें? तुज्या भावाचें रगत दळणीतान म्हाका उलो मारता. आमेन. तुज्या भावाचें रगत दळणीतान म्हाका उलो मारता. देवान म्हटलें. आनी ताच्या उपरांत जायते शिराप कायनाचेर घातले आनी कायन ते शिराप आयकूंक जायना जावन धरणी वेलो पळलो, म्हणजे त्या जाग्या वेलो पळलो आनी पळत रावलो आनी एका भुयारार वचून तो लिपलो. तरी तेज्यान देवान घातलेले शिराप आयकूंक जायना जाले, सोसूंक जायना जाले. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणींनो, एक वर्ती शिकोवन ओत्मीक नदरेन देव
आम्ही वाचल्यात ती आमकां समजता. आम्ही समजून घेवंक जाय. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, खंय आसा तुजो भाव? खंय आसा तुजो भाव? खंय आसा तुजो भाव? तुज्या भावाचें रगत म्हाका धरणीतान, म्हाका जमणीतान सर्गार उलो मारता. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, हो भाव कोण? हो भाव कोण? सांगात मोगाच्या भाव भयणीनो, हो भाव कोण? हो भाव गेत्सेमनी मळ्यांत मागणे करताना रगत त्या धरणीचेर व्हावयलेलो. खांब्याक बांदून जर्मनांनी मारल्या वेळाचेर आपल्या कुडींतले रगत व्हावयलेलो. काट्याचो मुकुट तकलेचेर घातल्या वेळाचेर त्या धरणीचेर रगत मारयलेलो. 12 कुरीस घेवन कालवारीच्या दोंगराचेर चडटना त्या धरणीचेर रगत मारयलेलो. कुर्साचेर झडून हाता पांयाक खिळे मारलेल्या वेळार त्या धरणीचेर रगत मारयलेलो तो भाव स्वामी जेजू ख्रिस्त. म्हजो तुजो व्हडलो भाव, आमचो सोडवणदार तो स्वामी जेजू ख्रिस्त. तोच आमचो भाव. पवित्र पुस्तक म्हणटा, ज्या ज्या वेळाचेर मनीस पातोक आदारता, ज्या ज्या वेळाचेर मनीस पातोक आदारता, त्या त्या वेळाचेर सोम्या जेजू क्रिस्ताक तो परत परत कुर्साचेर खिळायता. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, ज्या ज्या वेळाचेर आमी पातोक आदारता, ज्या ज्या वेळाचेर आमच्या काळजान पातोक दवरून आमी मागणे करता, वायट चिंतना दवरून आमी मागणे करता, वायट कामां करून आमी मागणे करता, एबॉर्शन करून आमी मागणे करता, दुसऱ्याचे वायट करून आमी मागणे करता, फोट साक्ष दिवन आमी मागणे करता, खोटी फिर्याद मांडून एकामेकाचेर खोटी फिर्याद मांडून आमी मागणे करता, आपली चूक लिपोवन दवरूंक दुसऱ्याचेर कंप्लेंट करून खोटी साक्षी घालून आमी मागणी करता. ज्या ज्या वेळाचेर आमी मागणी करता मोगाच्या भाव भयणीनो, ही सगळी पातकां व्हरून, हे सगळी पातकां घेवन आमी मागणी करतना त्या त्या वेळाचेर सर्गीचो बाप उलो मारता. कित्याक आमच्या मागण्याचे फळ दितना सर्गीचो बाप आमकां उलो मारता, आमचे भितरले सगळे पातक पळोवन. कितें केलें तुवें? कितें केलें तुवें? म्हज्या पुता, म्हज्या धुवे, कितें केलें तुवें? तुज्या भावाचें रगत धरणीतान म्हाका सर्गार उलो मारता. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, ज्या ज्या वेळाचेर आमी कोमयो घेवं वेता, पवित्र पुस्तक सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो, जो कोण पवित्र येव क्रिस्त कितें म्हूण समजून घेनासतना तो स्वीकार करता, तो तर आपल्या जिवितान घेता, तो आपल्या कुडीन घेता, जाल्यार तो आपलीच ख्यास्त तो परत खाता. आमेन. हाचो अर्थ तुमकां हांव सांगता, हाचो आत्मीक समजणी तुमकां हांव दितां. जेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो कोणूय एक मनीस एबॉर्शन करून फोट साक्ष दिवन या फोटी कंप्लेंट घालून या कुटुंबामध्ये झगडी लावून, या गांवकारांमध्ये झगडी लावून जरी तर तो मनीस कोमयाव घेवंक, आणि जो मनीस भ्रष्टाचार करून ब्रायब घेवन आपूण तुका नोकरी लायता, आपल्याक इतले दी, हे सगळे पातक आपल्या जिवितान घेवन कोमयाव घेवंक वयता, त्या वेळाचेर मोगाच्या भाव भयणीनो
हेच ते देवाचे उतर परत परत रिपीट जाता. कित्याक आमी कायनाच्या जाग्याचेर रावून जेजूक स्वीकार करूं येता त्या वेळाचेर मोगाच्या भाव भयणीनो हेच देवाचे उतर म्हणटा. पवित्र पुस्तक सांगता कितें केलें तुवें तुज्या भावाचें रगत जमनीतावन म्हाका सर्गी उलो मारता. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो जो कोण प्रिचर देवाचें उतर परगट करतना एक पाद्री कोणूय आसूं दी तो पाद्रीपण आदारतना सपोज तो कोणाचेरी वायट फिर्याद मांडटा आपली चूक लिपोवन घेवंक तो कोणाचेरी कोणायकी फुडें धाडून तो कंप्लेंट करता फोट साक्ष दिवंक सांगता एकामेकाचे बहिष्कार घालूंक सांगता आणि तो जरी तर मीस भेटयता त्या वेळाचेर मोगाच्या भाव भयणीनो ताकाय हेच उतर लागू जाता. कितें केलें तुवें तुज्या भावाचें रगत धरणीतान म्हाका उलो मारता. कित्याक आमी मिसा गेल्ल्या वेळार सगळीं जाण मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र येव क्रिस्त आमी घेता. आयज आमी पळयता जायते कडेन सोम्या जेजू क्रिस्ताची पवित्र येव क्रिस्त आमी घेताना सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडीन आनी रक्तान तो पवित्र येव क्रिस्त बदललेलो आमी पळयता. कित्याक जेजू जिवो देखूनच हांव परत परत सांगता पवित्र येव क्रिस्त तुमी घेताना ते कितें म्हूण समजून घेया. आणि जरी तर तुम्ही समजणी नासतना घेतली जाल्यार तुमचीच ख्यास तुम्ही परत घेता. सांत पावल सांगता ज्या ज्या वेळाचेर मनीस पातोक आदारता त्या त्या वेळाचेर तो सोम्या जेजू क्रिस्ता परत परत कुरसार मार. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो ही ल्हानशी शिकवण मोगाच्या भाव भयणीनो आत्मीक नदरेन आमी घेतली जाल्यार आयज आमी कोणाच्या सुवातेर आसा आबेलाच्या सुवातेर आसा या कायनाच्या सुवातेर आसा ते आमी पळोवचें पडटलें. केन्नाय मोगाच्या भाव भयणीनो हांव तुमकां सांगता कोमयाव घेताना या मिसाक वेताना मोगाच्या भाव भयणीनो आपूण खंय आसा आपूण आबेलाच्या सुवातेर आसा या कायनाच्या सुवातेर आसा तें पयलीं पळय. जेजू हर एक मनशा बोगसणे दिता कुमसार जाया आनी केल्ले पातक आनी परत करूंक वचनाका. आनी जरी तर तुवें कोणाकी दुखयल्लें आसा कोणाचेरी फोट साक्ष दिल्ली आसा या कोणाचेर शिराप घातले आसा या कोणाचेर खोटी कंप्लेंट गायिल्ली आसा त्या मनशा कडेन वचून चूक मागा आनी कितें खरें आसा तें सोबे माजार सांगा आनी काबार करा आनी पवित्र येव क्रिस्त घेया या मीस भेटया या तेर्स मागणे रोजार करा. मागण्याचे फळ मेळटा वो ना पळय. आमी ह्या संवसारांत क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो आबेल जावन जिवंक जाय. कित्याक सोमी जेजू क्रिस्त म्हणटा जो कोण म्हजो पाटलाव करूंक सोदता तो म्हजें उतर पाळूं दी आनी म्हजो पाटलाव करून दी. स्वामी जेजू क्रिस्त सांगता जो कोण आपलो म्हजो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी म्हणजे आपल्या मेटांनी चलना तो म्हजो सीस जावंक फावो न्हय. आनी सांत पावल सांगता आपूण क्रिस्तांव म्हणटा तो ताचें जिवीत क्रिस्ता भाशेन आसूं दी. ज्या मनशाचें जिवीत क्रिस्ता भाशेन ना ताका क्रिस्तांव म्हणचो अधिकार ना. हें सांत पावल पवित्र पुस्तकान आमकां सांगता. आमकां वाचूंक मेळटा हें सगळें. देखून बायबल वाचतना मोगाच्या भाव भयणीनो आत्मीक नदरेन बायबल वाचा आनी त्या देवाच्या उतराची समजणी घेया. हांव समजता आयचे देवाचे उतर
इलेशे तरी आयकून समजून घेऊन एक नीज क्रिस्ती जिणी जिवोवंक तुम्ही मुखार सरतले. निमाणो आशीर्वाद. सोरपोद वेदा सर्गेच्या बापाचो, पुताचो आणि पवित्रात्म्याचो आशीर्वाद हो भणेन तुमचेर आसूं दी आणि सदां काल तुमकां राखूं दी, सांबाळूं दी, आतां आनी सदां काल. आमेन.